वर्षाचो सादो काळ नवे सातोळे बुधवार तोबिताच्या पुस्तकावेले वाचप मुझे दुकान हांव रडूंक लागलो आणि विलाप सोडून हांवें अशें मागणें केले सर्वेश्वरा तूं प्रामाणीक आणि तुज्यो करण्यो प्रामाणीकपणाच्यो सगळ्यो तुज्यो वाटो काकूत आणि सोत आणि तूं नितीवून नितीदार आणि तुजे निवाडे सदांच नितीचे देखून सर्वेश्वरा मुजो उडास कर मुझे तुजी नदर घाल आणि मुज्या पातकांक लागून आणि तुज्या दोळ्या मुखार नेणारपणान केल्ल्यो चुकी पासत तशेंच मुज्या पुर्वजांच्याय चुकी पासत म्हाका खास लावना काय आमी तुजेर पातोक केला आणि तुज्यो आज्ञा मोडल्यात आमचे लुटून व्हरूंक तुवें निर्मिलें गुलामपणाची आणि मरणाची स्वाधीन तुवें आमकां केली आमकां तुवें शिंपडली त्या सगळ्या राष्ट्रां मदें खोबरांचो खेबाडांचो आणि केंड्यांचो माल आमी जावंक तुवें निर्मिलें तुजे कायदे आमी पाळूंक नात ना म्हूण तुजे मुखार स्वता प्रमाणे आमी चलूंक ना देखून मुज्या चुकी पासत आणि मुज्या पुर्वजांच्या पातका पासत आमकां फावो ती खास लायताय तेन्ना सगळे तुजे निवाडे सारके देखून आतां मुजे सोरी तुका जाय ते कर तुजे खुशये प्रमाणे मुजो प्राण काड ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक परतून हांव मातयेन वचूंक सोदतां कित्याक जियोचे परस मेल्यार म्हाका अदीक बरें बेश्टोच मुज्यो किण्यो मोस्कुरे कोत्तात देखून भोव व्हड मुजें दूख सर्वेश्वरा तुज्या हुकमान ह्या दुखांतलो हांव सुट्टलो म्हूण रावतां सदाकाल हांवें जियोंक जाय त्या मुज्या घरा म्हाका वचूं दी मुजे वेली तुजी नदर काडूं नाकाय त्याच दिसा मिदियाच्या एकबाता गांवांत साराक रायलाची दुवेक अशें घडलें तिच्या बापायची चाकरणीन तिका ओकमानली तिका सात पावटी लग्न केल्ली आनी असमुदाय सोयान ह्या सगळ्यांहून पाश्ट देंवचारान तिच्या न्हवऱ्याक एका पाटल्यान एकाक तिचे लागीं घो बायल अशी एकवटाची आदींच जिवेशी मारलेले चाकरणेन म्हळें ओय तुज्या घोवाक तुवें जिवेशी मारलाय तुका सात घोव आसले आनी तांचे एकल्याचे पोरयान तुका एक तरी भुरगे जल्मूंक ना तर तूं आमकां कित्याक त्रास दिताय ते मेले देखून तांचे बराबर तूंय मोर तुका पूत ना म्हूण दू पोरयान जल्मली पळोवंक आमी उरो ना जावं हें आयकून त्या दिसा ती खंतीन बुडली आनी आपल्या बापायच्या वयल्या कुडान वचून थंय गोळ घेवंक ती सोदताली पूण तिणें आपणाच भितर म्हळें म्हज्या बापायची हांव एकलीच दू हांवें अशें केल्यार तो लजेक सापडटलो आनी म्हाका लागून तो फोणान वचूंक खरो हांव गोळ घेयना जाल्यार अदीक बरें पूण म्हज्या जिवितान केण्णे आयकुचे सुवातेर म्हजेर मरण धाड म्हूण सर्वेश्वरा लागीं मागल्यार चड बरें हे पावटी तांचे दोगांचे मागणें बराबर मैमेवन देवा मुखार पावलें आनी दोगांच्या गुरजांक पावन देवान राफायलाक पाठयलो देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार जबाब तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरला म्हाका फटोवंक दिवं नाकाय म्हज्या दुस्मानांक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाकाय तुजेर विश्वास देंवतात ती केदीच फटोवची नात जी कोण दिल्ले उतोर बेपोरवायेन मोडटात तीच लजेक सांपडटली जबाब तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरलो सर्वेश्वरा तुज्यो वाटो ओळखून दी सर्वेश्वरा तुजे मार्ग म्हाका दाखय तुज्या सताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर म्हाका तुजी जाणवाय शिकय तूं म्हजो देव तूच म्हजो तारोक जबाब तुजे मुखार विश्वास हांव दवरला सर्वेश्वरा तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेश्वरा दीस रात तुजेर विश्वास दवरून आसा तुजी काकूत विसरूं नाकाय सर्वेश्वरा तुज्यो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर म्हजे तोरणी पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाकाय बगर माये मोगान म्हजो उगडास कर जबाब तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा
सव्वीस पर बरो आनी एकाच उतराचो वाट चुकलेल्यांक तो मार्गार हाडटा, कालत्यांक तो सताच्या मार्गान चलून व्हरता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता। जबाब तुजेर म्हजो विश्वास हांवें दवरला सर्वेश्वरा। उद्गार सर्वेश्वराक जोय जोय। स्वामी म्हणटा पुनर्जीवनपण आनी जिवीत हांवूच, जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो साश्णांक मरचो ना। सर्वेश्वराक जोय। मार्कू पोरमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। सादुकी पक्षाचे मनीस पुनर्जीवनपण ना म्हणटात। जेजूशी येवन तांणी ताचे कडेन विचारलें, गुरुजी मोयजेसान अशें बरयलां, भुरगें बाळ नासतना कोण एकल्याचो भाव आपले बायलेक पाटल्यान दवरून मरत जाल्यार ताच्या भावान ताचे बायले लागीं लग्न जावचें आनी आपल्या भावाक संसद उत्पन्न करची। तर सात भाव आसले, पयलो एके बायले लागीं लग्न जालो आनी संसद नासतना मेलो, आनी दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी मेलो, ताकाय संसद ना जाली, आनी तसोच तिसरो ते जिनसेन सातूय जाण तिचे लागीं लग्न जाले पूण भुरगें बाळ जालें ना। सगळ्याहून निमाणी बायलूय मेली। तर सातूय जाण तिचे लागीं लग्न जाले म्हणटोच पुनर्जीवनपणान सगळीं नव्यान जीवन जातली तेन्ना ताचे भितरल्या कोणाची पोतीन ती जातली? जेजून पोरती पाळून तांकां म्हणलें, पवित्र पुस्तक न्हय म्हूण देवाची पदवी, तुमी नकळत देखून तुमी अशें चुकतात न्हय। मेलेल्यांतली नव्यान जीवन जातात, दादले तशेंच बायल्यो लग्न जायनात, बगर सर्गीच्या देवदूता सारकी जातात। मेलेल्यांच्या पुनर्जीवनपणा संबंदी पळोवया। आब्रामाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हांव, अशें देवान मोयजेसाक सांगलें। म्हूण ताच्या पुस्तकार जिलकुटाची खबर मेळटा थंय तुमी वाचूंक ना बी? मेलेल्यांचो न्हय बगर जिवी आसलेल्यांचो देव तो, तुमी भोव चुकतात। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्तां।